काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक माशा म्हणटा ती 23/4/2024 हनुमान जयंती जाली आणि हनुमान जयंती जाता तेन्ना हांगा फुल्ल फेरी येता आणि फेरी आयिल्ले ते तांचे जे सामान घेता आणि भायले प्लास्टीक उरता ते प्लास्टीक सगळे हांगा उडयल्ले आसा आणि आता आनी 1 म्हयने भितर पावस येतलो आणि हे पावस आले की वाऱ्याचेर सगळे समुद्रान वतले आणि समुद्रान प्लास्टीक येयल्ल्या कारणान मोठो प्रॉब्लेम जातलो. खरें म्हणटा जाल्यार जेन्ना प्लास्टीक हे रस्त्यार पडिल्ले उरता तेन्ना कन्सर्न ऑथॉरिटी जावं पंचायत आनी हे सगळें निवळ करपाक उरता, पूण आमगेली ऑथॉरिटी खंय न्हिदल्या काय खबर ना. वचत ती प्लास्टीक जाला आनी हे समुद्रान खंयच्याय वेळार वचूंक शकता. ताका लागून कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा तांणी जाता बेगीन हांगा येवचें आनी हे सगळे प्लास्टीक गोळा करून व्हरचें अशें पब्लिकेन डिमांड केला. कारण हाजे पसून पोल्युशन जातलें आनी समुद्रान गेले आनी प्रॉब्लेम जातलो अशी लोकांची म्हणणी आसा. इन गोवा खातीर निशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.